स्मार्ट मीटर होल्डार आमदार मंत्र्यांनी बोळ घालतकूच मुख्यमंत्र्याचो हस्तक्षेप. लायटीच्या बिलांची पेनल्टी ऑन होल्ड. भरला तांणी वीज खात्याक बरोवचें. मंत्री दिगंबराची वीज खात्याक धडक. पेनल्टी घातिल्ल्या बिलांच्या लोकांक खार प्रस्न व्हेलो मुख्यमंत्र्यांकडे. लोड वाडयात म्हूण पयलीं येतली नोटीस, मागीर फुडलें मुख्यमंत्र्याचो आदेश. मोले गेटीर गोंय पुलिसांची लुटमार. चलन दिनासतना भायल्या येवपी गाडयां कडच्यान घेतात पयशे. 3 शिफ्टींनी पुलिसांची टोळी तैनात. मिडियाच्या कॅमेरात कैद. मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनाचेर मारबडे प्रकरणात 2 PSI, 2 head कॉन्स्टेबलांक निलंबीत. आतां मेरेन 5 पुलिसांचेर कारवाय. कारापूर सरवणीच्या लोकांनी राजधानी पणजे दिली धडक. पर्यावरण खात्याच्या संचालकाक विचारलो जाप. प्रकल्प करात रद्द, लोकांची मागणी. विधानसभा वेंचणुकेविषयी काँग्रेस गोवा फॉरवर्डामदीं अजून जावंक ना बसका. योग्य वेळार चर्चा, मागीर निर्णय. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीशाची विजयाच्या विधानाचेर प्रतिक्रिया. सांताक्रूज मातृछाया रुग्णालयाकडेन अपघात. गंभीर जखमी जाल्ल्या जाण्टेल्याक मरण. जीएमसीत उपचारा वेळार सोडलो जीव. नीट यूजी री एग्जामी खातीर एनटीए नवी गायडलायन जारी केल्या. आता 3 वरां 15 मिनटांचो पेपर आनी रफ वर्क करूंक मेळटले 4 शीट्स. आयर्लंड ब्रिटनात दंगली. आंदोलकांच्या निशाण्याचेर स्थलांतरीत. घरां दुकानां लुटलीं, गाडयो पेटयल्यो. दक्षिण कोरियाच्या आदल्या राष्ट्राध्यक्ष 30 वर्सांची अतिरिक्त शिक्षा. उत्तर कोरियांत ड्रोन धाडून तणाव वाडिल्ल्याचो आरोप.